प्रार्थूया, आमची मागणी आमची इंतेसावा या मिसान दवरुया. आयच्या मिसाची इंतेसाव गोडच्या मेलोल्यांक दिता फिलोमेना साल्दानिया. तेच भशेन आयज पवित्र सभा रोमाचे पवित्र सभेचे पयले रक्त साक्षी हांचें समरण करता, हांचो उगडास करता. रक्त साक्षी जातात जेन्ना जेजूच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत खर्चितात आनी कसलेय आडखळी पासून आयले जाल्यार तांचेर जैत व्हरूंक आपलो जीव दिवंक रोगत व्हारूंक फाटीं सरनात. सुगुणी तांचें जिवीत जाता. आयज आमी रोमाचे पवित्र सभेचे पयले रक्त साक्षांची जेन्ना हें समरण उगडास करता, तांचें जिवीत आमकां आमचें जिवीत शेगुणी आनी सुगुणी भशेन जियोंक एके भशेन आमकां आदार जाल्यार पुरो म्हूण ह्या मिसान आमी मागुया. प्रार्थूया. बापा, रोमाचे पवित्र सभेची बुनयाद साबार रक्त साक्षांच्या रोगतान भिजोवन तुवें पवित्र केली. तांचें व्हडतें बलिदान जावं आमकां सुगुणी जीण जियोंक बलिश्ट आदार आनी तांचे मोहिमेवरीत जैत तुजे पवित्र सभेन त्यागी जिविताक प्रेरण दिवं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभेन पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. इजाक जल्मलो तेन्ना आब्रामाक 100 वर्सां आसलीं. भुरगो वाडटोच ताचें दूद काडलें. त्या दिसा आब्रामान एक व्हड जेवण दिलें. आपल्या पुता इजाका बरोबर हागार इजिप्तकान्नीक जल्मल्लो तो भुरगो खेळटा तो सारान पळयलो. तिणें आब्रामाक म्हणलें, ते चाकोनीक आनी तिच्या पुताक धांवडाय. म्हज्या पुता इजाका बरोबर चाकोनीच्या पुताक दायजान वांटो मेळपाचो ना. आपल्या पुताक लागून आब्राहाम एकदम दुखाबरीत जालो म्हूण देवान ताका म्हणलें, तुज्या पुताक आनी तुजे चाकोनीक लागून तूं दुखाबरीत जावं नाका. सारा तुजे लागीं मागता तितलेंय तिका दी, कित्याक इजाका वरवीं तुका सोंसोत मेळटली. पूण चाकोणीच्या पुताचें हांव एक व्हड राष्ट्र उपजयतलों, कित्याक तोय तुजो पूत. सकाळीं फुडें उठून आब्रामान इलें जेवण घेतलें आनी चामड्याचे पोतयेंत उदक घालें आनी तें आगारा कोडे दिलें. भुरग्याक तिच्या भुजार घालो आनी ताका धाडली. ती बिरशेबाच्या ओरोण्यांतल्यान भोंवली. उदक सोंपलें तेन्ना भुरग्याक एका जिलकुटा पोंदाक दवरून ती फुडें गेली आनी बांद पडटा तितल्याक वचूंक बसली आनी आपणाच भितर अशें म्हणूंक लागली, मेलोलें भुरगें म्हज्यान पळोवंक नजो. अशी ती पयस वचून बसली आनी रडूंक लागली. भुरगो क्यूच्यो मारून रडूंक लागलो. पूण सर्वेस्परान भुरग्यांचें रोडणें आयकलें आनी स्वर्गांत तावन देवाच्या दुतान हागाराक उलो मारून म्हणलें, हागार, कितें जालां? भिवूं नाका. तुवें दवरलाय त्या जाग्यार तावन देवान भुरग्याचें रोडणें आयकलें. उठ, त्या भुरग्याक घ्या आनी ताका हातांत दवर, आनी कित्याक ताचें तावन हांव एक व्हड राष्ट्र उपजयतलों.
देवान हागाराचे दोळे उगडले आनी तिणें एक बांय पळयली. वचून तिणें चामड्याची पोती उदकान भरली आनी भुरग्यांक पिवंक दिलें. देव त्या भुरग्या बरोबर आसलो. तो वाडलो आनी ताणें ओरोण्यांत आपलें तिकाण केलें आनी तो बालेकार जालो. देवाचें उतर हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. आनी एकदां म्हणुया, दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निवारलो. ताच्या सेवकां भोंवती वेळो घालून सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. जबाब, दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. भोगत्यानो, सर्वेस्पराची भोगती करात. ताची भोगती कोतेल्यांक कांयच उणें ना. तज्ञ शिवांक पुर्यान उपास तपास काडचो पडटा, पूण सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसात तांकां बरें कांयच उणें जावचें ना. जबाब, दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. येयात भुरग्यानो, म्हजें आयकात. सर्वेस्पराची भोगती तुमकां शिकयता. तुमचे मदलो कोण जिवाक लोबदोला, लांब आऊक आनी सूख भोगूंक कोण आशेता? देवाचे जबाब, दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Sorvesporak soy, soy. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Sorvesporak soy, soy. आपल्या रोचना भितर मालगोडी जावंक आमी आपल्या उदार कुशेन स्वता उतरा वरवीं बापान आमकां आपली मोगाळ भुरगीं केली. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Sorvesporak soy, soy. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Sorvesporak soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. मातेवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. गादारा प्रांतांत दर्याचे पेले तोडी जेजू आयल्या उपरांत देंवचार बसले समाधींतले भायर सरून आयलोले दोग मनीस ताका मेळ्ळे. इतले भिरांकूळ ते आसले की कोणूच ते वाटेन वचूंक काळीज जायनासलें आनी ते बोब मारूंक लागले. जेजू, देवाच्या पुता, आमचे सोरी तुका कसलें काम आसा? वेळ पावच्या आदींच आमकां वळवळावंक आयलाय कितें? तें आसतलें थंय तावन मातसो पेल्यान दुकरांचो एक व्हडलो हिण चोरतालो आनी देंवचार जेजू लागीं अशें प्रार्थून मागूंक लागले, हांगासरले आमकां भायर घालताय जाल्यार दुकरांच्या हिणांत आमकां धाड. आनी ताणें तांकां म्हळें, वचात. आनी ते भायर सरून दुकरांनी वचून रिगले आनी सगलो हिण नेटान वचून कळसावेल्यान दर्यान उडकी मारून बुडोवन मेलो. राखणे पळोवन गेले आनी नोगरांत येवन घडलोलें तें आनी देंवचार बसोल्यांक कितें जालें तें सगलें तांणी कळीत केलें. हें आयकून नोगरांतलो सगलो लोक जेजूक मेळूंक भायर सरून आयलो आनी ताका पळयना फुडें
आपल्या गांवा भायर वच म्हूण ताचे लागीं मागूंक लागलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे म्हाका न्ही तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयचें शुभ वर्तमान आमकां जेजूची पदवी देंवचाराचेर कितली अखंड तें आमकां उगडास करता. आयचें हें शुभ वर्तमान एका बावार्थी नोगरांतल्या एका गादारा म्हणटात त्या प्रांतांत ही गजाल घडली. आमकां मातेवाचें शुभ वर्तमान गादारा म्हूण मेळटा तो प्रांत, पूण दुसऱ्या शुभ वर्तमानांनी मार्कुच्या आनी लुकाच्या थंयसर जेरासा म्हूण मेळटा. आतां हो प्रांत जावन आसा जॉर्दनाचे उदेंतीक पडटा आनी थंयसर आमकां सांगलां दोग जाण हे भाशेन देंवचार बसलेले मनीस समाधींतले भायर सरतात. पूण आमी दुसऱ्या मार्कुच्या आनी शुभ वर्तमान आनी लुकाच्या शुभ वर्तमानान वाचीत जाल्यार थंयसर फकत एकल्याच मनशाचो उल्लेख केला. मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत आमकां दोग मनशांचो उल्लेख मेळटा. आनी हांगासर ते ह्या मनीसांचेर देंवचार बसलेले ते जेजूक वळखतात देवाचो पूत आनी ताचे लागीं एके भाशेन मागतात, लालेवन मागतात, भीक कशी मागतात. आमकां हांगासरले काडटाय जाल्यार दुकरांच्या इणांत आमकां वचून दी आनी ते आपली वळख करून दितात. म्हणल्यार आमी म्हणटात ते एक फौज एक लिजन म्हणल्यार 6,000 मनीस. आतां हे दोग जाण हे भाशेन इतले मनशांची शक्ती तांच्यांत आसा. आनी मागीर जेजू तांणी मागलोलें ते भाशेन तांकां गोडशें कोत्ता. ते दुकरांच्या हिंडांत भितर सरतात हे खोटे आत्मे आनी मागीर ते पाठसार दोंगराचेर चडटात आनी सकयल उदकांत उडकी मारतात आनी थंयसर बुसकळून मरतात. आनी हें पळयोवन जायतो लोक थोटाक जावन थंयसर एकठांय जाता. आनी त्या उपरांत ते जें कितें आमच्यांनी येवजूंक जायना तेंच करतात. जेजू लागीं मागतात आनी आमच्या प्रांतांतलो भायर सर, हांगासर तूं रावं नाका. तांकां तांच्या दुकरांचें उदीक पडलेलें. तांकां हे मनीस दोग जाण जे देंवचारान कशें तांकां चोपक्यान दवरलेले आनी जेजून तांकां सोडयले हें तांकां तितलें म्हत्वाचें न्हय. मनशां परस दुकरां तांकां अदीक म्हत्वाचीं जालीं. जेन्ना आमी स्वार्थी जाता, सेल्फीश जाता, जेन्ना आमी फकत मटेरियलिस्टीक आमचें जिवीत जाता, तेन्ना आमी दैवीक वस्तू एके भाशेन एप्रिशिएट करूंक आमी फाटीं उरता. आमच्यान त्या वस्तूंची तोखणाय करूंक जायना. कित्याक आमकां आमच्या दोळ्यांनी फकत दुडू आनी संवसाराच्यो वस्तूच दिश्टी पडटात. आनी हे पासत आमी देवाक आमच्या जिवितांतलो भायर काडटा. तशे भाशेन ह्या गादारा प्रांतांतल्या लोकांनी जेजूक आपल्या नोगरांतलो भायर वच म्हूण सांगलें, ते भाशेन आमी जेजूक आमच्या जिवितांतलो पयसायता, धांवडायता. आयज हो उतारो आमच्या दोळ्या मुखार जर आमी दवरीत जाल्यार आमचे समाधींतली आमी भायर सरूंक जाय. जेजू आमकां हेंच सांगता, तुमचे समाधींतली भायर सरात. आमच्यो समाधी धांपलोली आसात. आमच्यो समाधी एके भाशेन थाले मारला, मोर मारल्या, सील केला. आमचे हे समाधी म्हणल्यार आमचें काळीज. आमचें काळीज जेन्ना धांपलोलें जाता, आमचें काळीज जेन्ना एके भाशेन मोर मारलेलें जाता,
तेन्ना दुसऱ्या वरवीं जेजू आमचे सवें करूंक सोदता तें मुणयारपण आमी करूंक दिना. कित्याक तसलें मुणयारपण जेजून आमच्या काळजाचेर आनी जिविताचेर चलयलें जाल्यार जायतें वायट नुकसाण आमकां जातलें. आमकां संवसारी नुकसाण जातलें आनी दुसरे भाशेचें नुकसाण जायत जाल्यार आमकां बरें न्हय अशें आमकां घडीक दिसतलें. आनी पासत आमी एके भाशेन देव नासतना जेन्ना जिवीत जियेता तेन्ना आमच्या जिवितांत आमी एकसुरी जाता, लोनली जाता. आनी हें आमचें एकसूरपण एके भाशेन निभावंक आमी दुडू एकठांय करता आनी हे भाशेन दुडवांनी तें बरोवंक सोदता. घडयेक आमी व्यसनां सांपडटा, एडिक्शन जाता. घडये आमी बेबदिकायेक वो ड्रग्स वो आनी कितें तें घेवन आमी आमचें जिवीत बरोवंक सोदता. घडयेक आमी वर्कहॉलीक जाता, म्हळ्यार वावर करीत रावता. पूण तातूंत आमकां खुशालकाय आसना. कित्याक देव नासतना जिवितांत केन्नाच खुशालकाय येवंक शकना. दुसरे सुवातेर जेजू जावन आसा सोडवणदार आमकां आमच्या तोंबूंतलो समाधींतलो भायर काडूंक सोदता. आमच्यो समाधी घडयेक आशेच्यो जाल्यात आसतल्यो. आमकां अदीक आनी अदीक आस दुडू एकठांय करपाची, जमीन एकठांय करपाची, दुसरे तरेची जिन्सां बसांची. घडयेक आमी व्यसनाचे गुलाम जाल्यांव आसतलीं. घडयेक आमी बेबदिकायेक सांपडल्यांव, घडयेक ड्रग एडिक्ट जाल्यांव, जिन्सां बसांनी. आमकां हातूंतली सुटका दिवंक, हे वायट संवयांतली मेकळी करूंक जेजू तयार आसा. आमी ह्या जेजूक घेवंक जाय, ताचे सरशीं आमी वचूंक जाय, ताचो मोग आमी अणभवूंक जाय आनी हातूंतली भायर सरून आमी स्वतंत्र मनशां, सोडवण जोडलेलीं मनशां कशीं जियोंक पावलां मारूंक जाय. तेन्नाच आमचें जिवीत खुशाल जातलें आनी आमच्या जिवितांतल्यान आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत खुशालकाय ओतूंक पावतले. आयच्या पवित्र मिसान ही थोडीशी कल्पना मनान दवरुया आनी देवाच्या राज्याक पुर्तीत असली सोडवण जोडलेली मनशां, देवाचो मोग कोत्तात तसलीं भावा भयणांचे सेवेक पावतात तसलीं जावंक ताचीच कृपा ह्या मिसान आमकां सगल्यांक मागुया. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जाव म्हण मागात. तुमच्या नातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सेवेच्या दबाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. भोव पवित्र बापा, तुझ्या भाग्यवंत रक्त साक्षांचो उगडास करून ही देणी आमी तुका समर्पिता. तितून दोयाळायेन बांदून घे आनी तीर बाबाडटान तुजें नांव उच्चारून तुका साक्षी दिवन ह्या बलिदाना वरवीं आमकांय घोटाय दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबी आसूं. तुमचे समे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराताय मागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवसूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सगळे रोग साक्षां जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवंक आमकां तूं घट करताय आनी अशें तांचे असक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोळ संपूर्णायेन परजोळायताय. देखून सर्गीच्या देवदूता सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गूट परगटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्शिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया, संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्शिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अश्विताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक हे प्रीत उमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अकवार मारिये देवाची माई सांगाती, सांजुजे तिचो पती, भाग्योन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवणदारा जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले मागणे धीर घेवन म्हणुया.
आमच्या बापा सुदीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परास सुरवायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराचे जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो मातशें नोतरेकता तर आमकां तशें उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रासलोकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घा आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सशी येताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनाक आमेन सुम्याची शांती सदां काळ तुमची सोबी आसूं तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाचे शिले संस्त्राचे पाप काढले आमची काकूट कोण देवाचे शिले संस्त्राचे पाप काढले आमची काकूट कोण देवाचे शिले संस्त्राचे पाप काढले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या शेवणाक आपयलोली आमी सगलीं सुभागी सुम्याक म्हजे म्हाका फबना तुजेच्या एका चुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली Jesu bashe ashe have ulutana malutana Jesu bashe ashe mora is mochi pratona Jesu bashe sauchi have nisa nisa kina kina kantivo Jesu bashe ashe ave uludana valudana Jesu bashe ashe mora ismoshi pradona Kalis Moshe devu koshe moja moga leva kadi Chitna toshi Sopra moshi Sorgatля soirya kadi Jesu bashe Ashe ave Uludana Valudana Jesu bashe Ashe ave Ismoshi pradona
सर्व बलिष्ठ आणि बोमोगाळ देवा, कुर्साच्या गुटाची जाणवाय तुझ्या रोक्त साक्षांनी उदेशी विचित्र तरेन तुवें उगडापी केलें आनी कुर्सार जेजून भेटयलेल्या योजनांची गोठाय ह्या संस्कारांत तुवें आमकां दिलें. ही गोठायेन विस्वाशीपणी ताचो पाटलाव करूंक आनी पवित्र सभेन समेस्त मनशाचे सोडवणे खातीर सगळे उर्बेन वावरूंक आनी आमचो जीव खर्चूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सगळे आसूं. पदबाजीक आशिर्वाद घेवंक आमची मान बागोवन दोरेका विधाना उपरांत आमेन म्हूण जबाब दिवया. सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळूं. आपल्या मुखामोळाचो प्रकाश तुमचेर फांकून तो तुमकां मोईपासान आनी काकुतीन वागोवं. दुलाबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिवं. आनी सर्व पदवीदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबें सदां आसूं. वचून येयात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर. देवा तुमचे आशीर्वाद घालो, आपल्या मोगान तुका सांभाळो. तुझेर आपले मोगामोल फांकून संतोष आनी शांती तुका दिवं. देवा तुझेर आशीर्वाद घालो, आपल्या